कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. विधानसभा अधिवेशनाच्या तिसऱ्या दिसा अक्षय पात्रा वेल्यान विरोधकांनी बरोच बोवाळ घातलो. एके वटेन आमी स्वयंपूर्णतेचेर उलयता आनी गोंयच्या विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दिवपाचें कंत्राट भायल्यांक दिता, हेच ते स्वयंपूर्णतेचे सपन जे आमी पळयतात म्हूण विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान प्रश्न केला. स्पीकर साहेब, लोकां मदें, खास करून बायलां मदें, सेल्फ हेल्प ग्रुपा मदें, महिला मंडळ हेंचे मदें आज भिरांत आयिल्ली आसा आनीक तेजे लागून आमी हें कॉलिंग अटेन्शन घातलां. कित्याक भिरांत आयल्या, स्पीकर सर? जे आतांचें डिसेंट्रलायज सिस्टम पळय आहा, the current decentralize system of meal distribution, हें चलना काय? Is it not working currently? What was the need to get a centralized system? Why is this currently decentralized system, whether it is not working? Whatever meals were provided under this self-help group all these years, were they nutritious? Were they, did they have the amount of nutrition that is required for an average meal? It's because एक वदांत मुखेलमंत्री म्हणटा भाजी बिजी बी रोया म्हणून सगळ्यांक आनी एक वदान म्हाका स्पीकर दिसता dependency from people from another state. Speaker sir, at the start मुखेलमंत्रीन सांगला tender was floated. Today when we talk about being स्वयंपूर्ण, self reliant, is this to show that we say that not even a single sector is self reliant? सरकार गोंयच्या धाकट्या स्कुलांनी माध्यान आहार पुरवण करपाक आप मजत गटांक सांगतले आनी व्हडल्या स्कुलांनी माध्यान आहार पुरोवपाक अक्षय पात्राक कंत्राट दितले. अशें केलें जाल्यार आप मजत गट बेजारून आपोआप माध्यान आहार पुरवण करपाचें बंद करतले आनी सगळें काम अक्षय पात्राक मेळटलें, असो गंभीर आरोप फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान केलो. व्हडलीं व्हडलीं स्कुलां आहा ती अक्षय पात्राक दितले आनी धाकटी अशी कितें कुस्कूट आहा पळय ती हांकां दवरतले. थोड्या दिसान तीच वाजयतली आनी ती सोडटली. आनी फुडल्या खेपे जर हांवें प्रश्न घालो 3 म्हयन्यांनी, तेन्ना मुखेलमंत्री अशें हड्डें वयर काडून सांगतलो, कितें उलयतालो तूं, ती सोडून गेली म्हूण. हें सांगपाचो आहा तूं. सांगता तुका एग्जाम्पल, नाशनोला झेवियर म्हूण थंय आहा स्कूल, थंय स्नेह माया सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणून आहा. ताका ऑलरेडी सांगलें तूं वच म्हणून फाल्यांच्यान. हे सगळे नांवां हांव उलोवन तांचे कडेन आयला. स्पिकर सर, भायल धाकटे ग्रुपांक धंदो करप फिजिबल जायना म्हण आपशीच ती सोडटली. स्पिकर सर, हे 1,18,000, सीएमान सांगलें 1,61,000 म्हणून, हांव म्हाका दिसता ते भशेन 1,18,000. पूण तेन्ना क्लस्टर म्हणून काडलो मनोहर पर्रीकारान. तुमी म्हणटा भाई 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 मिसींग, भाई जाय आशिल्लो. भाईची आयडिया ही गोंयच्या बायलांक सशक्त करपाची. भाईची लिगसी काबार करतात तुमी आनी बायलांक इम्पोर्टेड हाडटात. तशेंच दक्षिण गोंयांत अक्षय पात्रा वरवीं माध्यान आहार केन्ना दितले म्हूण कुडचडेचो आमदार निलेश काब्रालान प्रश्न केलो. ऑनरेबल सी एमान जे सांगलां की 1,67,000 कितें चिल्ड्रनाक मिड डे मील दिता म्हणून आनी अक्षय पत्राक जे आन्सर दिला तितून 5,000 भुरग्यांक ऑर्डर दिल्या म्हणून सांगलां. म्हाका इतलेंच विचारपा जाय आनी सी एमान आतां उलयता उलयता सांगलां की रेट जी आशिल्ली ती पयलीं सेल्फ हेल्प ग्रूप जाली आनी आतां दिता ती सेम आहा. सो 5,000 भुरग्यांक दिवन कित्याक? आमच्या सायडीनूय खूब जाणांची कंप्लेन, थोडे भुरगे थोडी बरी करता, थोडी बरी करना. सो 5,000 जे लोकांक भुरग्यांक दिवन म्हाका दिसता कांयच प्रॉब्लम जायना. आमकांय रिक्वेस्ट आहा, आमच्या मतदारसंघात, हांव तेजे खंयच्या मतदारसंघ कोण उलयता ताका उलोवंक सर, पूण आमच्या मतदारसंघात अशी दोन स्कुलांनी कंप्लेन येयल्ली आसा आनी ते दोन स्कुलान ते 5,000 भुरग्यांनी तुमी कन्सिडर करचे. तुमी कन्सिडर करतले, स्पिकर सर? कित्याक थंय खूब कंप्लेनी येयल्या आनी हे कंप्लेनी तुमी एड्रेस करून, नाजाल्यार तुमी आतां स्टेटमेंट केला नायन्थ आनी टेंथ करता त्या भुरग्यांकूच दितले. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा, स्पिकर सर, की 5,000 भुरग्यांक जेन्ना तुमी कन्सिडर करतली, आमच्या मतदारसंघात अशे कंप्लेनी दोन स्कुलांनी आसा, तितून कन्सिडर करतले वो करचे ना, हांव विचारता स्पिकर सर. इतलेंच म्हजें विचारपाचें. सद्याक अक्षय पात्रा वरवीं उत्तर गोंयच्याच विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दितले. दक्षिण गोंयच्या शाळांनी आनी पालकांनी मागणी केली जाल्यार तांकां ही सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें आस्वासन ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलें. आत्ताच्या घडीक आमी नॉर्थाक फक्त 5,000 केला. अशा पद्दतीन त्या पेरंट्सांची आनी टिचर्सांची जर आमकां येवपाक लागली जाल्यार आमी फुडें सावथाकूय बी 5,000 कन्सिडर करतले. फुडले आत्ताच्या घडीक ना. Bureau report, Gomantak TV.